सुन्तो सन उल्लासा गीता गयाना तुझे सशी पावल्या अर्गा पाटो काया धुली पेटो सम्ल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमे जेसू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. कोरिंदकारांक बरोवन सांग पावलू आयच्या पयल्या वाचपान सांगता आमी सकट ख्रिस्ताचे आणि ख्रिस्त देवाचो देखून आमच्या मध्ये पंगड आसो नजो आपूण आपल्लोसो आपूण केपस असो या आपूण पावलोसो अशें म्हणून तुमच्या थंय तर भेद पंगड आसो नजो बदलाक आमी सकट ख्रिस्ताचे ख्रिस्तमसो समीत आसो आमी पटलाव करचो अशें म्हणून सांगता. आयच्या वांजलांत जेजू पेद्रूक आपयता पेद्रूच्या दोणीर सोडून जेजू पेद्रूक फोर्मायता मास्तली पागूंक आनी ताणें मास्तली धरता आसतना इतली व्हडल्या संख्यान मास्तली धरता आसतना पेद्रू आपणाचें उणेंपण वळखता जेजू कडेन सांगता सोमिया हांव पातकी म्हजे सरशिलो तूं पयसर म्हणून आनी तवळ मात्र पेद्रूक जेजू आपणाचो आपोस्तल जावन आपयता विंचता आनी म्हणटा आनी मुखार तूं मनशाचो पागी जातलोय म्हणून देवान आमकां भोंवन विणिनो तसो पाटलाव करूंक आपोवणें दिल्लें आसतना चडांत चड ताचे शिस्त जावन जियोंक ताचे खुशो प्रमाणे चलोंक सायाची कृपाचो मिन्स आमकां ह्या मिसा वेळार दिवन दी म्हणून आमी मागया. सर आमची पातकां उगडा साखाडया ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान फोव ते बरी वांटो घेवच्या खातीर सुम्या तावन आनी एकामेकाक तावन त्या पातकां पासून भक्षणें मागया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भोव भिणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनांचे तरुणपणां सारून वायट तरुणांनी बरे सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून भगवंत सदान संवकार मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भोव भिणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागी विनाधिकारात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करू आमचे सर पातकां आमकां बोगसून आमकां सास्ताच्या सुखाक वन पावो. आमेन. सुमिया काकूळ कर प्रतिवन बापा जेजूच्या भू पवित्र नांवाक आमी आस्मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमचे सोडवण केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जिवितांत ताजी गोठसान साकून दोशी जावं आनी सरकार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतुश्टीची संपूर्ण भरती सोडूंक आमकां पावय म्हण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सुमे पवित्रत्मेच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सा पावलून कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वासाप भावा भयणीनो तुमी कोणे आपणाक टकोवचे नाका जर एकलो ह्या संवसाराच्या नियमा प्रमाणे आपूण एक जाणार म्हूण चिंता तर नीज जावन बुद्वन जावचे खातीर ताणें पिसो जावची गरज कित्याक ह्या संवसाराची जानवाय देवा हुजीर एक पिशेपणूच सय पयत पुस्तक म्हणटा बुद्वंतांक आपल्या शिंत्र्यांनी तो सांबडोवन घालता आनी तेंच पुस्तक पोरत्यान म्हणटा बुद्वंताची चिन्नां कितली पोकळ म्हूण सोमी बरो जाणा. ह्या पासत मनशा विशयान कोणेय बडाय चिंचे न्हय
नीज जाऊन सकड़ी तुमचेंच, पाऊल जाऊन अपोलो जाव, केफस जाऊ संसार जाव, जीवित जाऊ मरण जाव, आतांसो वा फुडलो काळ जाव, हे सगले तुमचेंच, पण तुम्ही क्रिस्ताची आणि क्रिस्त देवासो। देवाचे उतार हे स्पोराची जाऊन आसा प्रीतूं आणि तांतली सगळी ग्रेस्का स्पोराची जाऊन आसा प्रीतूं आणि तांतली सगळी ग्रेस्का तांतली सगळी ग्रेस्त काय संसार आणि तांतले निवासी सगळे तांचे ताणे प्रथम दर्य वय स्थापित केल्या आणि उदकाला शिक्षी तिकातील कंदवल्या सर्वेस्पोराच्या डोंगरात कोणाक सोडूंक मेळत ताच्या पवित्र पाय दवरूं कोण तो यो सोनी तळ हात असो आणि निर्मळ अंतस करतासो खंयच्याय भुम्याक आपले काळे सुबरिना तसल्यांक फावो सर्वेस्पोराची जाऊन आसा प्रीतूं आणि तांतली सगळी ग्रेस्काय सर्वेस्पोराची जाऊन आसा प्रीतूं आणि तांतली सगळी सुमी तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची सुवार्ता एक दीस गेनेझरेत सरोवराचे तडी सरशीन जेजू उबो आसताना देवाचे उतर आयकोवच्या खातीर लोकांचो जोमो ताचे भोंवतणी ओरडतालो तवळ सरोवराचे तडीर लागिल्ल्यो दोन दोणी ताणें पळयल्यो पागी दोणींतले देवोन आपलीं जाळां धुताले तांतली एक दोण सिमांवची ताचेर चडून तडी तांत कितकेशे मुखार सुटोवन रावूं ताणें ताका सांगलें उपरांत बसून दोणीर तावनूच तो लोकांक शिकोवण दिवंक लागलो ताणें उलोवन जातास सिमांवक ताणें सांगलें दोण गूण उदकाक व्हरून मुखार व्हर आनी मास्कली धरूंक तुमची जाळां देवया तवळ सिमांव म्हणालो
मेस्री सगळी रात आमी कष्ट ल्याव पूण आमी कांयच धरलें ना तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयतां. जाळां उडयल्लींच मसलेची एक व्हडली रास जाळांक सांपडली आनी जाळां पिंजूंक लागलीं. तवळ दुसरे दोणींत आसलेल्या आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणाक कुमो करीशें तांकां हात भाशेन ताणें आपयले. ते आयले आनी सांगात्या मेळोन दोनी दोणींनी ताणें मासली भरली इतली की दोनी दोणी बुडोवंक जाल्यो. हें पळोवन सिमोन पेद्रू जेजूच्या पांयांक पडलो आनी म्हणालो, म्हजे सरशिलो पयस सर सोमिया, हांव एक पातकी मनीस. ताणें धरलेले मासलेची रास पळोवन तो आनी ताचे सांगाती सोमेस्त विस्मीत जाल्ले. तेच परी सिमोनचे वांटेली जावन आसलेले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआमी विस्मीत जाल्ले. तवळ जेजू सिमोनक म्हणालो, भिये नाका, ह्या फुडां तूं मनशांक पाकतलोय. दोणी तडीर हाडटाच चकट सांडून ते जेजूचो पाटलावकन गेले. देवाचे उतर हे वाखणी तुका दिसता. एक विमान अंतराळार उबोवंक आयतें सावन रावल्ले. भायर हवो बरो नासलो, कठीण पावस उतो नासुल्लो, झड वारें वळटाले, गडगडो जगलाणें आशिल्लें, खाणी मोडां सगळ्यांनी. आनी तो व्हडलो एकलो भितर आयलो आनी पायलटा लागीं म्हणालो, आनी भायर हवो बरो ना, विमान आतां व्हरनाका, आनी थोडो वेळ राव. आनी त्या वेळार पायलट म्हणालो, हांव ह्या विमानाचो पायलट, म्हाका कळीत आसा हें विमान कशें व्हरचें गे म्हणून. जायतीं वर्सां हांवें ह्या विमानांत घर्शिल्लें आसात, हें विमान हांवें चलयल्लें आसा आनी म्हाका कळीत आसा हें विमान कशें उबोवचें म्हणून. भायर हवो बरो नासल्यारय कांय व्हडना, हांव विमान व्हरतां अशें म्हणून तो विमान व्हरून गेलो. खंय त्या वेळार तो मनीस ताका म्हणालो, बरें तूं विमान व्हरताय, खरें तूं ह्या विमानाचो पायलटी करें, पूण हें विमान बांदिल्लें हांवें, ह्या विमानाचो इंजिनियर हांव, ह्या विमानाक कसली सामर्थ्य आसा, सकत आसा, छाती आसा म्हणून हांव जाणा. देखून ह्या वातावरणांत ह्या हव्यांत हें विमान व्हरचें सारकें न्हय म्हूण तो सांगता. पूण थोड्याच घड्यांनी तो विमान उबयता, पायलट विमान उबयता खंय आनी तें विमान क्रॅश जावन धरणीक पडटा आनी सकट नाशता ताकाय. भावनो भयणीनो, देव जावन आसा आमचो रचनार. आमी म्हणोंक पुरो आमी आमच्या जिविताचे पायलट. आमकां कळीत आसा आमचें जिवीत कशें आमी मांडून हाडिचें म्हणून. आमच्या जिविताचे धनी आमी तें जाय तशें चलयता म्हणून आमी सांगूंक पुरो. पूण देव कितें म्हणटा, वय तूं पायलट तुज्या जिविताचो सोमा, पूण ताच्या चड हांव जावन आसा तें तुजें जिवीत रचल्लो देव. तुका एक निर्दिश्ट उद्देशा खातीर हांवें रचल्लें आसा. तुका एक आमकेंच म्हणलें मिसांव हांवें दिल्लें आसा, तें तुवें जारी करचें आनी तें जारी करचे खातीर तुवें मोजेर होनवन रावचें, तुज्या जाणवायेचेर न्हय. केदाळ तूं मोजेर होनवन रावताय ते दाळांत तूं समृद्धी जोडूंक शकताय, छाती तुजी जातली, नंतर तूं नाश जातलोय अशें म्हणून देव भोवरून म्हणून आमकां सोमेस्तांक सांगता. हाच्या पयल्या वाचपांत कोरिंत घरांक बरोवन सांत पावल म्हणटा, आमची जाणवाय व्यर्थ, आमची जाणवाय देवाच्या जाणवाय मुखार पिशेंपण. आमी केदाळां आमी सर्व जाणांव, आमकां कोणाचीच गरज ना. म्हजें जिवीत हांवूच मांडून हाडटां, म्हाका आपोल्लो आसा, म्हाका केपस आसा, म्हाका तो आसा, हो आसा, हो संवसार आसा अशें म्हूण आमी म्हणटांव, तवळ आमी नाश जाता. आमचो जिणयेचो केंद्र जेजू,
जेजू तें केदाळा आमी एक जावन आसता जेजू बोवारे आमच्या जिवीत केदाळा आमी मांडून हाडटा त्या वेळार आमच्या जिविताक यशस्वी मेळटा म्हणून तो आमकां सांगता. आयच्या वांजेलांत सांत पेद्रूचें आपूण विवरशिल्लें आसा. म्हणून भिणीनो जुहांच्या वांजेलांत पेद्रू कशें आपूण मेळ्ळें तें बोवा पुरबायान विवरशिलां. पयलें जुहांचो शिस्त जावन आसलो तसो भाव आंद्रे जेजूक मेळटा, तो वेता आनी ताच्या भावाक पेद्रूक आपूण हाडून येता जेजू सरशीं, आनी अशे दोगी ताचो फाटलाव करून येतात. हें जुहांचें विवरण. पूण तुमी मात्यावाच्या आनी मार्काच्या वांजेलांत वाचतात तर थंयसर पेद्रूच्या आपूण एक विंगडच ह्या दुसऱ्याच रितीन विवरशिल्लें आमकां वाचूंक मेळटा. मात्यो आनी मार्कू म्हणटात जेजू गलिलेच्या सरोवराच्या ते वेळेर चलोवन वता आसतना तो ह्या आपोसलांक देखता, पेद्रूक आनी आंद्रेक ताच्या भावा आंद्रेक, आनी तशेंच जेबेदावचे पूत जावन आसले जाकोब आनी जुवांव हांकां सोगांक देखता आनी तांकां आपयता आनी ते ताचे पाटलाव करतात अशें म्हणून मार्कू आनी मात्यो म्हणटात. पूण आयचो वांजेल लुकाचो वांजेल. लुकाच्या वांजेलांत आनी एक तरांचें विवरण आमकां वाचूंक मेळटा पेद्रूच्या आपोवण्या विशयान. लूक म्हणटा एक दीस जेजू सरोवराच्या तळीर आसतना थंयसर पेद्रूची दोण आसली, त्या दोणीचेर तो चडटा आनी लोकांक शिकोवंक लागता. आनी त्या उपरांत जेजू पेद्रू सांगता तुजी दोण गूंड उदकाक व्हर म्हणून, आनी त्या उपरांत तुमची जाळां मासली धरूंक देवा या अशें म्हणून जेजू सांगता, ताका फरमायता. आनी त्या उपरांत पेद्रू जेजूक म्हणटा सोमया सगळी राहत आमी पेस हाडल्या, आमकां कांयच मासली मेळोंक ना, तरी आसतना तुज्या उतराक पातयेवन आमी जाळां देंवयता. तो जाळ देंवयता, कितें जाता, व्हडी एक रास मासली ताच्या जाळाक संपडटा, इतली मासली की तें झाड वयर हाडूंक जायना, तें झाड पिंजून येता. ताचे सांगात येवन हें झाड तडीक हाडून येतात. आनी त्या उपरांत मात्र जेजू पेद्रूक आपयता आनी मुखार तूं मनशाचो पागी जातलो. कित्याक भोंवून भिणीनो जेजू हांगासर पेद्रूक म्हणटा तूं म्हजो तूं मनशाचो पागी जातलो, म्हजो पाटलावदार जातलो म्हणून. कित्याक म्हळ्यार पेद्रू आपणाचें उणेंपण वळखता. आपूण न्हय सोम्या म्हज्या जिणेचो केंद्र, तूं जावन आसा म्हज्या जिणेचो केंद्र, म्हजे विणें कितेंच करूंक जायना, हांव एक पातकी मनीस, म्हजे सरशिल्लो तूं पयस सर. केदळ आपणाचें उणेंपण तो वळखता, आपणाच्या जाणवायेचेर तो होनवन रावना. त्या वेळार जेजू ताका म्हणटा बरें आतां जाल्यार तूं म्हजो पाटलावदार, हांव तुज्या जिणेचो केंद्र जाता, तुका हांव एक मिसांव दितां, म्हजें मिसांव तूं संपूर्ण कर. आनी जेजू ताच्या दोणीर आयिल्ली रीत पळया भोव म्हणून आमच्या सन्निवेशान तें घालचें जाल्यार तुमी आतां तुमचें कार सोडून आसात, तुमी कारार आयल्यात, तें कार घेवन वेतात आनी कोणी एकलो वाटेर तुमचें कार रावयता, फाटल्या सिटीर येवन बसता आनी तुमकां सांगता हांगासर व्हरनोस. ताणें सांगल्या कडेन तुमी कार व्हरनोस तो फरमायता, तुमी वगेच रावतात गी, ताका भितर येवंक सोडटात गी पयल्या सुवातेर. तूं कोण साहेबा म्हाका सांगूंक, तुजी वाटदन वस, म्हाका आनी तुका खंयच संबंद ना अशें म्हण आमी म्हणटा न्हय गी. पेद्रू कितें म्हणटा, जेजू शीद येता आनी ताचे दोणीर चडटा, ती दोण ताची, ताचें परमेशन विचारूं ना, हांवें हे जे गी ती कशी दोण म्हाका दिताय गी कांयच ना. तो दोणीर चडटा आनी पेद्रू फरमायता दोण सुटय, ती कशें मुखार व्हर, तो व्हरता आनी थंय तावन त्या दोणीर बसोवन जेजू तांकां शिकयता. पेद्रू वगेच आसा आनी इल्ल्या वेळान पेद्रूक जेजू परतून फरमायता दोण व्हर खंय गुणायाच्या उदकाक व्हर आनी मासली धरूंक जाणा देवय. पूण पेद्रू म्हणटा आरे सोमया सगळी राहत आमी पेसाडल्या, इतलें काम केलां आनी हांव एक पागी, तूं पागी न्हय, तूं सुतारी, तुका कितें कळीत आसा, आमकां चड कळीत आसा. आतां कसली मासली धरूंक मेळना सकाळीं फुडें, खंय कोणाक मासली धरूंक मेळटा, मेळना न्हय, रातीक मात्र मासली धरूंक मेळटा, सुर्याचो उजवाड येताना मासली धरूंक भोव कश्ट, ताका कळीत आसा, जेजू कळीत ना अशें म्हणून तो चिंता. तरी आसतना कितें म्हणटा भोवन बडिनो सोम्या तुज्या उतराचेर हांव पात येता,
तुझ्या उतराचेर हांव जाणान देंवयतां. पळया, आपणाच्या जाणवायाचेर तो हुनवून रावना, जेजूच्या जाणवायाचेर तो हुनवून रावता, जाणान देंवयता आनी थंयसर व्हडलें अजाप जाता. सालुकान हो एक सन्निवेश आमकां काणी सांगूंक मेळ्ळ्या खातीर हें विवरण दिल्लें न्हय भोवनून बडिनो. हें विवरण दिल्लें आमी पेद्रुबरी जावं, पेद्रुबरी आमी आमचे जिवीत सुम्याचेर बांदून हाडूं, न्हय आमच्या जाणवायेचेर, न्हय आमच्या पयशांचेर, न्हय आमच्या शातेचेर, पदवेचेर या कसलेय दुसऱ्या संगतेचेर, बदलाक देवाच्या जाणवायेचेर. देव केदाळ आमच्या जिणेचें केंद्र जाता, तो केदाळ आमचें जिवीत चलयता, तो वळ आमी यशस्वी जुडूंक पावता आमच्या जिवितांत. थोडे वर्सां आदीं देवपणेचें काम म्हाका दिल्लें. देवपणेचें काम करताना एका घरा हांव पावल्लो, त्या घराक बीक गेल्लें, पूण घरचे भितर आसात म्हणून म्हाका कळीत आसलें. हांवें गेटी कडेन रावून उलो मारलो त्या घरच्या धन्याक. तो आयलो भायर, कोण तुमी म्हणालो? हांव पाद्र्या आबू अशें भिकन काडटा कार्मेल गुळ्यार तोंड आयलां. ताका म्हणालो, तुमकां कितें जाय? ना, म्हाका तुज्या चेरक्या लागीं उलोवंक जाय आसलें, ताका पाद्र्या जावंक जाय खंय. देखून ताणे आमकां कागद बरयलां, देखून ताका मेळोंक आयलो. तें म्हाकाय कळीत आसा, तुमकां हांव घरा भितर येवंक सोडना. तशें कित्याक म्हणटा सायब? म्हाका आतां तुज्या पुता लागीं उलोवंक जाय आसलें. हांव ताच्या लागीं येदळच उलयलां, तुमी उलोवची गरज ना, हांव ताका पाद्र्याप जावंक धाडना म्हणालो. हांवें म्हळें, बरें, तुवें म्हाका भितर सोडिचें म्हणून ना, पूण तुज्या भुरग्याक कितें समजय जर तर देव ताका आपयता जाल्यार कित्याक तूं आटकळ घालताय? अशें म्हणून हांवें विचारलें. ना, ताचो फुडार आमीच निर्धार करून जाला. ताणें पाद्र्याप जावंक आशा दाखयल्या जावंक पुरो, पूण ताका आमी वचूंक सोडनाव, ताका दुसऱ्यान आमचें प्लॅन आसा अशें म्हणूंक लागलो. म्हाका चड कांय ताच्या लागीं आर्ग्युमेंट करूंक जावंक ना. हांव आयलो, म्हाका कळीत ना उपरांत कितें जालां तें, तो भुरगो खंय गेला अशें म्हणून. तरी आसतना हें गणीत म्हज्या मतींत आयिल्लें. आयचो वांजेल आमी वाचता आसतना, कोण आमच्या जिणेचो केंद्र? कोणाचें मिसांव आमी आमच्या जिणेंत जारी करचें? म्हजें या सोम्याचें? जायतीं प्लॅनां आमी करतात आमच्या जिणेक, पूण हीं प्लॅनां सोम्याच्या प्लॅनां प्रकार आसात गी. सोमी आमकां चलयता गी या आमचे पयशे, आमचो अधिकार, आमचो अहंकार, या आमचेंच आपलेंपण आमचें जिवीत चलयता. हें सवाल बरोवन म्हणिनो आमी आमकांच करूंक जाय. केदार देव आमचें जिवीत चलयता, खंडीत जावन तें यशस्वी जाता. तर आज ह्या मिसावळार प्रत्येक जावन जेजूचो आदर आमी मागया, ताचेर हुनवून जियो, ताणें ताचें उतर आमी आयकूं. कशें पेद्रून जेजूचें उतर आयकून आपणाचें जाळ उदकान देंवयलें आनी वड रास मास्तली तो जोडूंक पावलो, तशेंच आमी आमच्या जिणेंत केदाळा देवाचेर हुनवून रावता हांव, त्या वेळार यशस्वी जाता हांव म्हूण समजून देवाच्या उतराचेर आमचें जिवीत मांडून हाडूंक जाय. कृपा तो सुबाळूंक जिजो आमकां सुमेस्तांक फावो करून दी म्हणून ह्या नव्या नवळार आमी मागया. आमेन. दयाळ मुखार बापा, पाती हांव तरी आयल्यां येतरी आनी करपूं तुका. वायून दो तुका पेटो दिता मोकार सासू. भवनो बडिनो, म्हजे आनी तुमचें हर गम बलिदान सर्पद्वेदार देव बापाक मानवलें जावं दी म्हणून मागात. बलिदान आपल्या मानक आनी महिमे आमच्या नेक्या परिषदेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून देव. जेजूच्या आनी आमच्या भोवमोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हणून ताणेंच उदार मोगान आमकां बसयलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू, तुमच्या सोबे आसू, आमची खाळ जाऊ उबारुया. आम्ही ती सर्वेस्परात उभारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनू आसूया. वय अशी आमी करून
फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पद्विजराने सासनाचा देवा सर्वकाळीने सर्वतई जेजू ख्रिस्तांच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे दिन वासनेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिन वाचतां जाल्यार हे तुजेन सामका आनी एक देणे आमच्या दिन वासनेच्या प्रार्थनान तुजी ओडवीक बिलकूल चडना तरी असलें प्रार्थन करून ख्रिस्त आमच्या सुमे उरवी आमी तुजे कुरपेन वाडत वेता देखून सर्गांनी संसार आनी देवदूतांचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणतात तांचे बराबर आमचे ताळे मेळून तुजें किर्तन निरंतरी आमी गायता पवीत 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 दळपारा सुसर्वेश पोटू सर्गानी संसार भरला तुझा वय बाबा उन सर्गी तुका जय जय सर्वेस पराचे नामी येता ताका जय उन सर्गी तुका जय जय उन सर्गी तुका जय बापा करोस तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता आमच्या सुमेचे पुत जेजू ख्रिस्त उर्वी जाऊन ती आमकां आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले कुशेन कस म्हणून सुसुंगवेच्या आदी ताणे आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी ताणें म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची त्याच परी जेवण जाता आसतना खास घेतली तुझ्या दयाळपणा खातीर तुका परत दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी ताणें म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवी आनी सासनीक खराराचे हे रगत पातकनी बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनश पसत तें वरवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बवट तसो गुट परगटूया मिलो जिजू जीवन झाला जिजू नोव्या येतलो जिजू मेलो जिजू जीवन झाला जिजू नोव्या येतलो बापा जिजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो मी भक्तीपणे उडास काढटा आनी हो जिवीत सोंडो आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड निरग सेवतले आम सोमेस्तांक पवित्रत्मी वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पोवी सभेचो उगडास काड फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा लुईस पावलो आमचे गोडी बापा आनी सगळे हे आसा सांगाता तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवो सुदरून आमच्या आदी सरून गेल्यान ते आमच्या भाऊभिणीची काकुळत कर तांकां आनी ज्येश्ठ गतीन सरल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखां पळोवचें बाग फाव कर आमा सुमेस्तचे हांगा हजर आसल्या तुज्या मुखार भुरग्यांची दया कर म्हण आमी मागता हांव काल मरे देवाचे मये सांगाती सांजे तुजो पती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर
जेजू क्रिस्त चमुगा चपुता ओरवी त्यास जेजू ओरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू ताई पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाचा सासना आमेन. सुमेन आमकां मनशाचें पागीत जावन आपयलां तसो फाटलाव करूंक ताच्या शिकोवणे प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक जाय. ताची कृपा तो आमकां फोव करूं दी म्हणून ताणें शिकिल्ल्या मागण्या द्वारे सांगात आमी माग्या. आमच्या बापा सर्गींच्या शिणाव पवित आमची पदकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत म्हणून दिवं नाका. सर्वेस्परा सर्व वायट आनी विघ्नांतल्यान वरांतलीं कधी दुखींतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संतोश समाधान आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वणदारा जेजू क्रिस्त जें दुसरें येणें बुरवशान अत्रक दिलां आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकनले सुटो आनी सर्व आकनांतली वाटाय. सुमेन जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या दुर्मदूता म्हणी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांनी नेहमी सुमी आपणच्या पवित्र सभेन तुजे वय दवरल्या खंड भवर्तचेर बुरवशेर मोगाचे दयाळ दिस्त घाल. तुजे कुशपरमणे तिका शांती दी सदांच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. जीवन जेजूचें शांत समाधान सदां काल तुमचे सवय आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पटोवया. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां. सुमी जेजू क्रिस्तात चुकून रगत आमी सेवन करता ती आमच्या सर्ती आनी ख्यास तडीन आसा. हांव तुका सेवले उरवी आमच्या कुडयात तुम्या बरी भलायकी फावो आसा. पळया बोबडीन ओहो जावन आसा जेजू आमचो सोमी आनी सुरवणदार. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळीच्या जिवणाक आपयली आमी सोमेस्तां सुभागी. सुमया तुवें म्हजे तरेचे म्हाका फावना तुज्या उतरां म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू क्रिस्ताची कोरून भूकम चिता जेनी तुझी संतुष्टम का जम चारू आनंद तो सुन तो बोका आमका स्वागत तुरचा तुका सामचे संख्या आमचे संगी आता आनी सदा भरतो सुन तो बोका आमका स्वागत करचा तुका राव तू सोम्या आमचे संगी आता आनी सदा मुख
प्रार्थुया। प्रीतिमान बापा तुझ्या पुताच्या नावाक मान देऊन सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हणून तुवें येवचिले हे तुझे मोगाचे उजणे पसो तो दिनवासने सुयज्ञ समरमून जेजूच्या नावान दाटा आपलेली तुझी सडवण सगळ्या मनशा कुळाक पावय म्हण आम्ही मागता। जेजूचे नाव घेऊन या संसारान जिवंक आमकां फोव कर आनी मरता आसतना तेंचं नांव विश्वासान उच्चारून सरकार तुका सासनाक वाकणूक आमकां पावय म्हूण मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावी। सुमी तुमचे सभे आसूं तुमचेय सभे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमच्या आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं। वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा। नव्याच्या मागण्याक दिमी घालया। बाळका जेजूचे नवेन मनशांच्या भुरग्या संगता रावून सोमस संतोष म्हणटा स्वामी जसो मनशांचो येस जावन चेलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हणलें हांव ताका फावसलें नेणाऱ्यांक शिकयलो जसो मिस्र म्हूण आवडलो आतांच्या पवीत बाळपणांतावन मनशांक ताच्या सर गरजांनी तो पावता। प्रागस जसो म्हणप म्हणटा कितलो चड तुमकां मान करताय तितल्यान चड हांव तुका आशिर्वाद दिता। सर आमचे ते सावन सुम्या मुखार आमी दवरया प्रत्येक जाण हांगासर आयिल्ल्या सर ते सावन खातीर मागया आमच्या लागीं जायत्यांनी मागणें विचारलें आसा तांच्या पासून ते आमी मागया। प्रत्येक जाणांच्या दिसा भुरग्यांचेर आमी आशिर्वाद घालतले हांव सर भुरग्यां पासत तांच्या बऱ्या फुडारा पासत आमी मागया। सांगात आमी म्हणया ये भगवान जेजू बाळका तुजी सर पदवी अजा पितरान उगडा पिकेल्ली आसता आनी तुजो पवित्र हात बेसांव उखलो आसता तुका पात्रेन उलो मारिल्ल्या सकळांक दयेन आयक तुमच्या बेसांवनी बर आमेन। आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जाव तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। नमन मरे कृपेन बरले सुमी तुजे संगता श्री तुजो देवन सदवी फळ तुजे चेंजीस आनी देवाचो पूत मनीस जालो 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 आनी देव सुपूत मनीस चलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्मिया जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्मिया जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्मिया जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें जेजू बाळकाक मागणें ये अजपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एकागुळजी दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता। तुजें इतलें बिरमोतीन बरयलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसूं दी आनी इतल्या तरकार मागची कृपा आमकां दिवं दी काळ आमच्या वेले सर कस निराशपण तुजे कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड बापांनी पवित्रत्म्या सांगता आमी तुका वरणूच्या सदां सर्वता आमेन। बाळका जून केल्ल्या सर उपकारांक ताका काळजांत जावन आतां अर्गां दिव्या। सांगता म्हणया ये भोव उदार बळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दया केल्ल्या ये देवडा उपकारा खातीर आमच्या अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्या काकुळती आमी वर्णीत येल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळीं पातळणी तुजेर आमी दवरता तुज्या अजपाच्या ही म्हाजी मरेफात तुजी भक्त सगळ्यांक विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे कळणांतली दैवीक मजत जोडून दीत सरस्वती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन। स्वामी जेजू आशिर्वाद स्विकार करूं आमचे तकली आमी बागावया। स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमच्या सोयरा रावून तुमचें संरक्षण करूं तुमच्या भितर तो रावून तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावून तुमकां वाट वरोवं
तुमच्या पाटलान तो राव आनी तुमकां राखो, तुमच्या वयत तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दी. जो बाप्पा आनी पवित्रत्म्या सांगता जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. भोवन भिणीनो, देव सोपूत आमचो सुमी बाळूक जावन संवसाराक आयलो तो जाणवायन प्रायेन देवाच्या कृपेन आनी मनशाच्या मोगान वाडत गेलो. ताणें भुरग्यांक मोगान घेतलीं आनी ताका आशिर्वाद दिलो. ताचें वडपण ताणें मानून घेतलें, तितलेंच न्हय देवाच्या रासोत्तल्यांक तीं आदर्श कशीं दिलीं. आज ह्या आमच्या भुरग्यांक सुमेच्या हातान समर्पण दिवया आनी हांगासर येवंक जावं वतल्या त्या भुरग्यांक आमी सुमेच्या हातान समर्पण दिवया. तो ताका मोगान आरावन आशिर्वाद दिवन दी, तांकां बरो फुडार फावो करून दी, तांच्या फुडारान सदांच देवाक मानवची भुरगीं ती जावं दी म्हणून आमी मौनपणी एक घडी भर मागया. देवाचें उतर आमी आयकुया. त्या वेळार शिस्त जेजू सरशी येवन विचारे लागले, सर्गींच्या राजान सकडावर निवर तो कोण? तो वळ जेजून एका ल्हान भुरग्याक आपोवन ताच्या मदें उबें केलें आनी म्हळें, सतत सावन तुमकां सांगता, तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगचे नात. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुवें तुज्या पुता जेजूक मनीस जावन ह्या संवसारी धाडलोय आनी तूं आमचो मोगाळ बापय आनी आमी तुजी भुरगीं म्हणून तुवें कळयलें. तुज्या पुता जेजून भुरग्यांक आपल्या वेंगेन घेतलें आनी ताका आशिर्वाद दिलो. ताच्या जिवंतपणांतय तुवें आमकां सुमेस्तांक तुजीं भुरगीं केल्या हांयें आनी पवित्रत्म्याच्या देण्यांनी नेटयल्या हांयें. आज ह्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ताका सर पिडे शिडेंतलीं कश्ट दुखांतलीं विघ्नांवरांतलीं निवार म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूची देख घेवन ताणें कुडींत जाणवायेन देवाच्या कृपेन आनी तशेंच मनशाच्या मोगान वाडोवंक तुजो आदार तांकां दी. संवसाराचें उजवाडन, संवसाराचो उजवाडन पृथ्वेचें मीठ ती जावं, वडिलांक खाल जावन तशेंच समाजेंत आपणाची सर तालेंतां उर्जीत कर्न तुज्या नांवाक ती महिमा हाडूं. अशें तशेंच तांच्या आवय बापायचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या भुरग्यांक मार्गदर्शन दिवंक, तांकां जाय असो मोग उत्तेजन शिक्षण दिवंक तांकां तुजो आदार दी. अशें नजरेतांतल्या बगी कुटुंबा भशेन हीं कुटुंबां फुलोवन त्या मुखान तुका महिमा दिशे तांचेर तुजें दराळ बेसांव घाल म्हूण आमी मागता. हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सुमी तुमचे सवें आसो आनी सर पदवेदार देव तुमचेर आनी हांगासर असल्या सर भुरग्यांचेर बेसांव घालो बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्वाचे नवी आमेन. जेजू पाळका नाम तुका, हे जेजू पाळका वंदन तुका. बिसावांचेर का वाळे कुरपेस, वेंगे तुज्या सदा सांबाळतुव. बिसावांचेर का वाळे कुरपेस, वेंगे तुज्या सदा सांबाळतुव. आमचे सोवे राव तूं रक्षण दिव, आमचे शितर्या तूं सांबाळ दवरू. आमचे संगीये तूं आत सोलो, आमचे पाट्यान राव तूं राखून गुरू. हिची सुपारका नामा तुका, जेजू पाळका वंदन तुका. बिसावांचेर का वाळे कुरपेस, वेंगे तुज्या सदा सांबाळतुव. बिसावांचेर का वाळे कुरपेस, वेंगे तुज्या सदा सांबाळतुव.